श्री गुरुदेव दत्त सांगे तालुक्यातले सावर्डे गांवांत दत्तवाडी हांगा आशिल्लें श्री दत्त मंदिर हाका 127 वर्सांचो इतिहास आसा। हांगा पयलीं एक औदुंबराचो वृक्ष आशिल्लो आनी थंय अनंत काका सहकारी हांणी म्हणजे ते शेणजोबा हांणी हांगा पादुकांची स्थापना त्या औदुंबराच्या वृक्षाचेर केल्ली। काही वर्षांनी तो वृक्ष जीर्ण जालो आनी नंतर मागीर नवीन देवूळ बांदलें आनी थंय दत्तमुर्तीची प्रतिष्ठापना केली। मागीर आमच्या हांगच्या भाविकांच्या मनात अशें आयलें की नवीन देवूळ बांदचें म्हणून पोरूं मार्च म्हयन्यांत हांगा पायाभरणी केली आनी नवीन देवळाची सुरवात केली। आतां हें नवीन देवूळ बांदून पूर्ण जाल्लें आसा आनी ताजो आतां उत्सव 16 एप्रील ते 20 एप्रील असो भरगच्च कार्यक्रमान साजरो करपाचें केल्लें आसा। 19 तारखेक हांगा नूतन कलश प्रतिश्ठा जातली। तातूंत भितर स्वामी परमपूज्य स्वामी परिवाराचार्य नरसिंह सरस्वती हांचे हस्ते प्रतिष्ठा जातली आनी आमचे मान्यवर डॉक्टर गणेश गांवकर हांची उपस्थिती आसतली। 20 तारखेक दनपारच्या 12:31 नूतन पादुका आनी दत्तमुर्ती पुनःप्रतिष्ठापना हांगा जावपाची आसा। ती स्वामींच्या हस्ते जातली आनी तेन्ना गणेश भाऊ गांवकर हे उपस्थित आसतले। ताजे नंतर हांगा पाद्यपुजा जातली स्वामींची आनी ताजे नंतर हांगा आरती आनी महाप्रसाद आसतलो। सांजचे 6 वरांचेर हांगा पालखी मिरवणूक जातली आनी नंतर 7 वरांचेर स्वर अक्षय नाईक हांचो गाण्याचो कार्यक्रम आसतलो। रातच्या 8 वरांचेर हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी डॉक्टर गणेश गांवकर जिल्हा पंचायत सदस्य सुवर्णा तेंडुलकर आमच्या गांवचे सरपंच चिन्मयी नाईक हांची उपस्थितीत हांगा मान्यवरांचो सत्कार जातलो। ह्या सगळ्या कार्यक्रमाक हांगा समस्त भाविकांनी उपस्थिती रावची आनी तीर्थप्रसादाचो लाभ घेवचो अशें तुमकां कार्यकारी आमची दत्त मंदिर कमिटी आसा आमचे दत्त महाराजाच्या दावे बाजूक ब्रह्मीभूत पांडुरंग रामचंद्र सहकारी हांची संजीवन समाधी आसा। त्याच प्रमाण उजव्या बाजूक ब्रह्मीभूत माधव कोरडे हांची संजीवन समाधी आसा। त्याच प्रमाण वेताळ आसन आसा। वेताळ पयलीं हांगा येवन हांचे ह्या भुमीचेर तांचो पांय लागिल्लो म्हणून तांची हांगा आसन आसा आनी हें सगळें हांगचें कार्य सगळें सिद्धीक व्हरपाक डॉक्टर गणेश गांवकर हांचो मोलाचो हातभार लागिल्लो आसा। नमस्कार, आम्ही सांगे तालुक्याच्या दत्तवाडी जे सावर्ड्यांक भितर आसा थंय आसा आनी तुमी पळयतात की ह्या गांवांत कशे पद्दतीन एक हास्य जे आसा ते प्रत्येक लोकांच्या तोंडार मुखार आसा। हें कारण एक आसा की दत्तवाडी हांगा दत्त मंदिराची जी मुर्ती प्रतिश्ठापना किंवा नूतन मंदिर हें जें उबें जावपाचें आसलें तें स्वप्न आसलें तें खंय तरी पूर्ण जायत येयल्लें आसा। आनीक हें जे मंदिराची पांयाभरणी जी आसली ती गेल्ले वर्सा जाल्ली आनी डॉक्टर गणेश गांवकर जो आमदार आसा सावर्डे मतदारसंघाच्या हेच्या प्रयत्नांतल्यान किंवा गांवच्या लोकांच्या सहकार्यांतल्यान आज दत्त मंदिर जे आसा अशें सुंदर आनी भव्य अशें दत्त मंदिर हांगा उबें जाल्लें आसा। ह्या देवळाचो इतिहास आसा जो 128 वर्सांचो आसा। जे पुर्वजकालीन म्हणटा अशें देवळाचो अस्तित्व आसा। अशें म्हणटा की पयलीं औदुंबराचें झाड आसलें आनी तेजे सकयल खंय तरी पादुका पुजन जातालें पूण कालांतरान औदुंबराचें झाडय खंय तरी हें जालें आनीक मंदीर जें आसा तें लांकडी मंदीर बांदपाक येयलें। पूण आतां कालांतरान जर आमी आयज पळयत जाल्यार हें देवूळ खंय तरी पक्के स्वरुपान मात चिरेबांदीक जावपाक जाय ह्या हेतून खंय तरी गणेश गांवकर आसलो किंवा स्थानीक लोक जे आसा स्थानीक भावीक जे आसा तेंच्या मनाक येयलें की देवूळ खंय तरी हांगा उबें जावपाक जाय आनी ह्या देवाचें जे पुनर्स्थापना जी आसा तीवूय जावपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान आयज देवूळ उबें जाल्लें आसा। आनीक एक 16 एप्रील ते 20 एप्रील म्हळ्यार हे भरगच्च कार्यक्रम जे आसा ह्या मंदिराच्या आवारांत जातले। मंदिराचे जे कलश आसतलो किंवा बाकीचे सगळे कामां जी आसा विधी जी आसा ती विधी हांगा केल्ल्यो वयतल्यो
आनीक अशें हें भव्य मंदिर जें आसा तें सावर्ड्यां भागां भितर आमी सावर्डे पंचायतीन किंवा दत्तवाडी गांवां भितर हें एक ऐतिहासीक अशें देवूळ जातलें कारण दत्त महाराज म्हणले नंतर सगळ्याचे हात जे आसा ते आपोआप देवाक पांय पडपाक येता आनीक लोक मनांतल्यान ह्या देवाक मानतात आनी अशें म्हणटात की हें जें देवूळ जेन्ना जातलें जें देवूळ लोकार्पण जातलें 20 तारखेक नंतर तेन्ना अनेक लोकांची जी इच्छा आसली ती पूर्ण जातली। आतां आमी स्थानीक पुजारी जे आसा किंवा स्थानीक लोक जे आसा तेंचे कडेन आमी विचारपूस केली की आयज देवाचो इतिहास कितें मुखावेलें जर तुमी पळयत हजारो वर्सां पूर्वीचें झाडूय तुमकां पळोवपाक मेळटा जें आयज पर्यंत आमी म्हणटा कलियुगाक सुद्दां आयज तें खंय तरी स्थापीत आनी दिसून येता। सायडीच्या औदुंबराचें झाड आसा आनीक ह्या हितूंतल्यान ह्या दत्तवाडी आनीक दत्त मंदिराची शोभा जी आसा ती वाडली गेल्ली आसा। म्हळ्यार हांगा कमिटी जी आसा जी कार्यकारी कमिटी आसा तेणी उलो मारला आसा की 16 जी विधी आसल्यो देवाची विधी आसल्यो कलश आसतलो किंवा मुर्ती प्रतिष्ठापना सोहळा जो आसतलो किंवा बाकीचे विविध कार्यक्रम आसतले हेजे खातीर सगळ्यांनी उपस्थित रावचे हे तेंच्यांनी आव्हान केल्लें आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर सावर्डे।